नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत रशिया वर्सुकी शिखर परिशदेंत वांटेकार जावपा खातीर रशियाच्या दौऱ्यार वतले. केंद्रान राष्ट्रीय हरीत हायड्रोजन मिशन खाला मानक आनी नियामक चौकटी तयार करपा खातीर मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. झारखंडांतल्या हेमंत सोरेन सरकाराच्या विस्वास प्रस्तावाचेर मतदान करपा खातीर सोमारा राज्य विधानसभेचें खाशेलें अधिवेशन जातलें. आसामांत सेगीत सुरू आशिल्ल्या उटंगाराच्या पावसाक लागून हुंवाराची परिस्थिती आनीक इवाडल्या आनी पॅरीस ऑलिंपीक सर्तींत वांटेकार जावपा खातीर वचपी भारतीय खेळगड्यां कडेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवाद सादलो. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 8 आनी 9 तारखेक रशियेच्या अधिकृत भेटेर वतले. रशियेचे अध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांच्या आमंत्रणा वयल्यान प्रधानमंत्री मोदी मॉस्कोत आसतले आनी 22व्या भारत रशिया वर्सुकी शिखर परिशदेंत ते वांटेकार जातले अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान सांगलां. तशेंच दोनूय फुडाऱ्यां मदीं परस्पर हिताच्या प्रादेशीक आनी संवसारीक प्रस्नांचेर चर्चा जातली. उपरांत प्रधानमंत्री मोदी ह्या म्हयन्याच्या 9 आनी 10 तारखेक ऑस्ट्रियाक वतले. 41 वर्सां उपरांत भारतीय प्रधानमंत्र्यांची ही पयलीच ऑस्ट्रिया भेट आसतली. प्रधानमंत्री मोदी ऑस्ट्रियाचे राष्ट्राध्यक्ष अलेक्झांडर व्हान डेर बेलेन हांची भेट घेतले. ऑस्ट्रियाचे चान्सलर कार्ल नेहम्मर हांचे कडेन उलोवप करतले. तशेंच भारत आनी ऑस्ट्रियाच्या वेवसायीक फुडाऱ्यांक प्रधानमंत्री आनी चान्सलर संबोधीत करतले. प्रधानमंत्री मॉस्को तशेंच व्हिएन्ना हांगा भारतीय समुदाया कडेन संवाद सादतले. केंद्रान राष्ट्रीय हरीत हायड्रोजन मिशन खाला मानक आनी नियामक चौकटी तयार करपा खातीर चांचणी सुविधा, मुळावी बांदावळ आनी संस्थांच्या आदाराक निधी दिवपा खातीर मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. 2025-26 आर्थीक वर्सा मेरेन वट्ट 200 कोटी रुपयांचो अर्थसंकल्पीय खर्च करून ही येवजण चालीक लावपाक मेळटली अशें नवीन आनी नवीकरणीय उर्जा मंत्रालयान सांगलां. नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ सोलर एनर्जी वरवीं ही येवजण राबयतले. ही येवजण हरीत हायड्रोजन आनी ताच्या घटकां मदली सुविधा, तंत्रगिन्यान आनी प्रक्रियां खातीर विद्यमान चांचणी सुविधां मदलें अंतर वळखुपा खातीर मजत करतली. खबराकारान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण राष्ट्रीय हरीत हायड्रोजन मिशन फाटल्या वर्सा 4 जानेवारीक आर्थीक वर्स 2029-30 मेरेन 19,700 कोटी रुपयांच्या खर्चा सयत सुरू केल्ले. शिक्षणीक वर्स 2024-25 सावन 3री आनी 6वीच्या वर्गा खातीर नव्या आनी आकर्षक अभ्यासाची पुस्तिका सुरू जातली. पाठ्यपुस्तक तयार करपाचें काम निमण्या पावण्यार आसा आनी 3री आनी 6वी खातीर 9 पाठ्यपुस्तकां पयलींच उपलब्ध आसात अशी माहिती शिक्षण मंत्रालयान दिल्या. उरिल्ली 8 बेगीन उपलब्ध जातली. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी राष्ट्रीय शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळ NCERTच्या पाठ्यपुस्तक तयार करपाच्या प्रगतीचो सविस्तर नियाळ घेतलो. हे वेळार तांणी शालेय शिक्षण आनी साक्षरता सचीव आनी NCERT संचालक आनी केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळाच्या अध्यक्षां वांगडा हे विशीं चर्चा केली. शिकप आनंददायक आनी ताणमुक्त करपा खातीर परवडपी उच्च दर्जाची पाठ्यपुस्तकां दिवपाचो राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020चो हेत आसा अशें मंत्रालयान सांगलें. नवें शिक्षणीक धोरण 2020 आनी शालेय शिक्षणाच्या राष्ट्रीय अभ्यासक्रमाच्यो तरतुदी पाळपा खातीर NCERT 1ली ते 12वीच्या वर्गा खातीर नवीं पाठ्यपुस्तकां तयार करता. भारत मंडपम नवी दिल्लीत 2 दिसांचे संवसारीक भारत AI शिखर परिशद 2024 काल संपन्न जालें. 2 दिसांच्या ह्या शिखर परिशदेंत AI अनुप्रयोग, प्रशासन आनी प्रतिभांचें पालनपोशण आनी AI नवकल्पना वाडप ह्या सारक्या म्हत्वाच्या विशयांचेर खोलायेन चर्चा आनी आदरीत सत्रांचें आयोजन केल्लें. ह्या शिखर परिशदेंत 12,000 जागतीक कृत्रीम बुद्धिमत्ता तज्ञ आनी विद्यार्थी आनी 50 देशांचे प्रतिनिधी वांटेकार जाल्ले अशें इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रगिन्यान मंत्रालयान सांगलें. ह्या परिशदे वेळार 16 डीप-टेक स्टार्टअप्सांनी तांचे AI ऍप्लिकेशन्स आनी उत्पादनां प्रदर्शीत केलीं. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. झारखंड मुक्ती मोर्चाचे कार्याध्यक्ष हेमंत सोरेन हांणी काल झारखंडचे नवे मुखेलमंत्री म्हूण सोपूत घेतलो. राजभवनांत आयोजीत केल्ल्या सुवाळ्यांत राज्यपाल CP राधाकृष्णन हांणी श्री सोरेन हांकां पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत दिलो. कथीत मनी लॉन्ड्रींग प्रकरणांत उच्च न्यायालयान तांची जामिनाचेर सुटका केल्या उपरांत कांय दिसांनीच तांणी तिसरे फावट राज्याच्या मुखेलमंत्री म्हूण काल सोपूत घेतलो. हे आदीं 31 जानेवारीक अंमलबजावणी संचालनालयान हेमंत सोरेन हांकां अटक केल्या उपरांत चंपाई सोरेन झारखंडचे 12वे मुखेलमंत्री जाल्ले. काल राजिनामो दिल्या उपरांत हेमंत सोरेन हांणी राज्यपाल CP राधाकृष्णन हांच्या मुखार आपलो दावो मांडिल्लो.
इतल्या मजगती झारखंडातल्या हेमंत सोरेन सरकाराच्या विस्वास प्रस्तावाचेर मतदान करपा खातीर सोमारा राज्य विधानसभेचे खाशेले अधिवेशन जातले. मुखेलमंत्री हेमंत सोरेन हांच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ल्या मंत्रिमंडळ बसकेत हो निर्णय घेतला. सोपूत घेवच्या पयलीं मुखेलमंत्री हेमंत सोरेन हांणी 44 आमदारांचें तेंकोपत्र राज्यपाल CP राधाकृष्णन हांकां दिला. विधानसभेत विस्वासमत जिखून मंत्र्यांचो सोपूत सुवाळो जावपाची शक्यताय आसा. तशेंच नव्या चेहऱ्यांचो मंत्रिमंडळात आस्पाव जावपाची शक्यताय आसा. तेलंगणाचे मुखेलमंत्री रेवंत रेड्डी आनी उपमुखेलमंत्री भट्टी विक्रमार्का हांणी काल दिल्लीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली आनी राज्याकडेन संबंदीत वेगवेगळ्या समस्यांचेर चर्चा केली. सिंगरेनी कोल कोलियरीज लिमिटेडच्या हद्दींतल्यो कोळसो खाणी फकत सार्वजनीक क्षेत्रांतल्या कंपनीकूच दिवपाची विनवणी ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी प्रधानमंत्र्यांक केली अशें सरकारी पत्रकांत म्हळां. राज्यांतल्या IT गुंतवणूक क्षेत्राक पुनरुज्जीवीत करपाची विनवणी तांणी केंद्राक केली. आंध्र प्रदेश पुनर्रचना कायदो 2014 दिल्ल्या आश्वासनांची पुर्तताय करपाचें आवाहनूय ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी केंद्राक केलें. ही बसका सुमार तासभर चल्ली. मुखेलमंत्री आनी उपमुखेलमंत्र्यांनी घरमंत्री अमित शाह हांची भेट घेतली. ह्या वेळार राज्य सायबर सुरक्षा ब्युरो घटमूट करपा खातीर अतिरिक्त IPS पदां आनी निधींची मागणी ह्या वेळार तांणी केली. तेलंगणांत विरोधी पक्ष भारत राष्ट्र समिती BRSन विधान परिशदेच्या 6 वांगड्यांनी राती उसरा हैदराबादेत मुखेलमंत्री रेवंत रेड्डी हांच्या उपस्थितीत काँग्रेस पक्षात प्रवेश केलो. मुखेलमंत्री रेवंत रेड्डी काल राती दिल्लीसान परतून आयल्या उपरांत तांणी हें अजापीत करपी पावल उखल्लें आनी काँग्रेस पक्षात प्रवेश केलो. काँग्रेस पक्षात आस्पावीत जाल्ल्या विधान परिशद वांगड्यांमदीं दंडे विठ्ठल, भानुप्रसाद, B दयानंद, प्रभाकर राव, E मल्लेशम आनी बसवराजू सरैया हांचो आस्पाव आसा. आसामात सेगीत सुरू आशिल्ल्या उटंगराच्या पावसाक लागून हुंवाराची परिस्थिती आनीक इवाडल्या. 29 जिल्ल्यांनी 21 लाखां परस चड लोकांची जीण विस्कळीत जाल्या. राज्यपाल गुलाब चंद्र कटारिया हांणी हुंवार पीडित मोरीगांव जिल्ल्याक भेट दिवन लोकांकडेन संवाद साधलो. तशेंच राज्यपालांनी सद्याच्या परिस्थितीचो नियाळ घेतलो आनी जिल्लो प्रशासनाक पीडित लोकांक मजत करपा खातीर फावो ती वेवस्था करपाचो निर्देश दिला. मुखेलमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा हांणी माजुली, धेमाजी आनी लखीमपुराक भेट दिवन ह्या जिल्ल्यांतल्या परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. आसामात फाटल्या 24 वरांत हुंवाराक लागून आनीक 6 जाणांक मरण आयलें आनी आतां हो आंकडो 52 जाला. हुंवाराक लागून 107 महसूल मंडळाच्या 3200 परस चड गांवांक आनी राज्यभर 57,000 हेक्टरां वयर पिकाच्या वाठारांचें लुकसाण जालां. ब्रह्मपुत्र, बराक आनी ताच्यो सगळ्यो उपन्हंयो धोक्याच्या पावंड्या वयल्यान व्हांवतात. हुंवाराक लागून फाटल्या 24 वरांत 145 रस्ते आनी 2 पुलांचें लुकसाण जालां. मजगतीं हुंवारान धुमशेण काडिल्ल्या आसाम आनी शेजारच्या राज्य अरुणाचल प्रदेशांत घोग्यांनी पावस पडपाची शिटकावणी भारतीय हवामान खात्यान दिल्या. राज्य सरकारान 247 मजत शिबिरां आनी 451 मजत वितरण केंद्रां सुरू केल्यात. तशेंच NDRF आनी SDRF पंगड सोडवणूक आनी मदत कार्या खातीर तैनात केल्यात. ऑलिंपिक सर्तींत वांटेकार जावपा खातीर पॅरिसांत वचपी भारतीय खेळगड्यां कडेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवाद साधलो. आपल्याक विस्वास आसा की खेळगडे आपली सर्वोत्तम कामगिरी करून भारताचो गौरव करतले अशें एका सोशल मिडिया पोस्टांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलां. खेळगड्यांची जीण भोंवडी आनी यश 140 कोटी भारतीयां मदीं आशा निर्माण करता अशें हे वेळार प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. T20 संवसारीक वस्ताद भारतीय क्रिकेट पंगड काल भारतांत परत आयलो. ह्या वेळार तांकां व्हडा दबाज्यांत येवकार दिलो. दिल्लीत पावतकच चाहत्यांनी जैतिवंत पंगडाक परबीं दिली. उपरांत भारतीय पंगडान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेवन तांचे अणभव तांकां सांगले. नरिमन पॉयंट ते वानखेडे स्टेडियमा मेरेन रस्त्याचेर उब्या आशिल्ल्या क्रिकेट मोग्यांनी भारतीय पंगडाक परबीं भेटयली. आनी आतां परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत रशिया वर्सुकी शिखर परिशदेत वांटेकार जावपा खातीर रशियेच्या दौऱ्यार वतले. केंद्रान राष्ट्रीय हरीत हायड्रोजन मिशन खाला मानक आनी नियामक चौकटी तयार करपा खातीर मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. झारखंडांतल्या हेमंत सोरेन सरकाराच्या विस्वास प्रस्तावाचेर मतदान करपा खातीर सोमारा राज्य विधानसभेचें खाशेलें अधिवेशन जातलें. आसामात सेगीत सुरू आशिल्ल्या उटंगराच्या पावसाक लागून हुंवाराची परिस्थिती आनीक इवाडल्या आनी पॅरीस ऑलिंपिक सर्तींत वांटेकार जावपा खातीर वचपी भारतीय खेळगड्यां कडेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवाद साधलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.